मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. आमी पळयतात की कशे तरेन देश पुराय तांकीन कोविड-19 दुयेंसा आड झुजता. फाटल्या 100 वर्सांतली ही सगळ्यांत व्हडली महामारी आनी ह्या महामारीच्या काळांत बऱ्याच सैमीक संकश्टांक देशान मोठ्या धिरायेन तोंड दिलां. ह्या काळांत वादळ अम्फान आयलें, वादळ निसर्ग आयलें, बऱ्याच राज्यांनी ल्हान व्हड भुंयकाप आयले, पालसणी कोसळ्ळ्यो. आतांच फाटल्या 10 दिसांत 2 व्हडल्या वादळांक आमकां तोंड दिवचें पडलां. अस्तंत दर्यादेगेर तावते जाल्यार उदेंत दर्यादेगांनी यास चक्रीवादळ येवन गेलें. ह्या दोनूय चक्रीवादळांक लागून बरीच राज्यां प्रभावीत जालीं. देश आनी देशांतल्या जनतेन ह्या वादळां आड खरपणान झुजून उण्यांत उणी जिणेहानी जातली हें निश्चित केलें. फाटल्या कांय वर्सांच्या तुळेंत ह्या कांय वर्सांनी आमी चडांत चड लोकांचो जीव वाटावपाक शकतात. संकश्टाच्या ह्या कठीण काळांत आनी असाधारण परिस्थितींत चक्रीवादळाक लागून ज्या राज्यांनी लुकसाण जालां त्या राज्यांतल्या जनतेन जे तरेन धिटायेचो परिचय करून दिला, ज्या धिरान आनी अनुशासनान ह्या संकश्टाच्या काळांत नागरिकांनी तोंड दिलां, तांकां हांव आदरान नमस्कार करतां आनी तांची तुस्तय करतां. जाणी ह्या मजत कार्यांत आनी वाटावपाच्या कार्यांत फुडें येवन वांटो घेतला, तांची तुस्त करत तितली उणीच. हांव त्या सगळ्यांक सलाम करतां. केंद्र, राज्य सरकारां आनी थळावें प्रशासन एकठांय येवन अशा संकश्टां आड झुजतात. ज्या नागरिकांनी तांच्या घरच्यांक वगडायलां तांच्या प्रती हांव दूख परगटायतां. ह्या सैमीक अरिश्टांत जांकां लुकसाण जालां, आमी अशा नागरिकां वांगडा मजबुतीन उबे आसात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आव्हान कितलें व्हड आसूं, भारताचो विजयाचो संकल्प लेगीत तितलोच व्हड आसता. देशाची सामुहीक तांक आनी सेवा भावनेन देशाक दर एका तुफानांतल्यान भायर काडलां. हालींच्या दिसांनी आमी पळयलां की दोतोर, परिचारिका आनी हेर वैजकी कर्मचाऱ्यांनी स्वताचो विचार करिनासतना दीस रात काम केलां आनी अजुनूय करीत आसात. ह्या सगळ्या मदीं तेय लोक आसात जांणी कोरोनाच्या दुसऱ्या ल्हारांत मुखेलपणान वावर केला. मन की बात कार्यावळीच्या बऱ्याच आयकुप्यांनी नमो ॲप आनी पत्रा वरवीं ह्या झुजाऱ्या विशीं उलोवपा खातीर आग्रो केल्लो. वांगड्यानो, जेन्ना कोरोनाची दुसरें ल्हार आयलें, अचानक ऑक्सिजनाची मागणी मोठ्या प्रमाणार वाडली, तेन्ना एक व्हड आव्हान उबें जालें. वैजकी प्राणवायू देशांतल्या पयसुल्ल्या भागांनी पावोवप हें लेगीत एक व्हड आव्हानूच आशिल्लें. प्राणवायूचे टँकर व्हडा गतीन चलपाक लागले आनी जर एखादी ल्हान लेगीत चूक जाली जाल्यार व्हड स्फोट जावपाचो धोको आसता. उद्देगीक प्राणवायू तयार करपी कितलेशेच कारखाने देशांतल्या उदेंत भागांत आसात. थंयच्यान प्राणवायू दुसऱ्या राज्यांत धाडपाक बरेच दीस आनी बरोच वेळ लागता. देशा मुखार आशिल्ल्या आव्हानाक तोंड दिवपाक मजत केली क्रायोजेनिक टँकर चलोवपी ड्रायव्हरांनी, ऑक्सिजन एक्सप्रेस आनी वायू दळाच्या पायलटांनी. अशा बऱ्याच लोकांनी झुजा पांवड्यार काम करून हजारांनी, लाखांनी लोकांचो जीव वाटायलो. आयज मन की बात कार्यावळींत आमी अशा एका वांगड्या कडेन उलोवया जे उत्तर प्रदेशचे जवान आसात, श्रीमान दिनेश उपाध्याय. दिनेशजी, नमस्कार. सरजी, प्रणाम. सगळ्यांत पयलीं तुमी तुमची वळख करून दिवची अशें म्हाका दिसता. सर, म्हजें नांव दिनेश बालबुलनाथ उपाध्याय. हांव रावपी गांवान हसनपूर, पोस्ट जमुआ आनी जिल्लो जौनपूर. उत्तर प्रदेशांत रावतात तुमी? हय हय सर. हां, बरें. आनी सर, म्हाका एक चलो, 2 चलयो, बायल आनी आवय बापूय अशें आमचें कुटुंब. आनी तुमी कितें करतात? सर, हांव ऑक्सिजन टँकर चलयतां. सर, लिक्वीड ऑक्सिजनचो. भुरग्यांचें शिक्षण बरें चल्लां न्हय? हय सर, भुरग्यांचें शिक्षण बरें चल्लां. म्हज्यो 2 चलयो आनी एक चलो बरे तरेन शिकतात. हें ऑनलायन शिक्षण सारकें चल्लां न्हय तांचें? हय सर, बरे तरेन चल्लां. आत्तां भुरगीं अभ्यासाक बसल्यांत. ऑनलायन माध्यमांतल्यानूच शिकतात तीं सर. सर, ऑक्सिजन टँकर चलोवपाक लागल्यार 15 ते 17 वर्सां जालीं सर. बरें. तुमी 15 ते 17 वर्सां सावन ऑक्सिजन घेवन वतात म्हळ्यार तुमी फकत ड्रायव्हर न्हय, तर तुमी लाखांनी लोकांचो जीव वाटावपी आसात. सर, आमचें कामूच अशें आसा. ऑक्सिजन टँकराची आमची कंपनी, आयनॉक्स कंपनी लेगीत लोकांची खूब कुयदाद घेता.
आनी आमी जेन्ना ऑक्सिजन खाली करतात तेन्ना आमकां खूबच खोस भोगता. पूण कोरोनाच्या काळांत तुमची जापसालदारकी आनीक वाडली, न्हय? हय सर, खूबच वाडल्या. जेन्ना तुमी ड्रायव्हिंग सिटाचेर बसतात तेन्ना तुमच्या मनात कसली भावना तयार जाता? पयलींच्या तुळेन आतां वेगळो अणभव येता? चड दबाव आसता? मानसीक ताण आसता? कुटुंबाची चिंता, कोरोनाचें वातावरण, लोकां कडच्यान दबाव, मागणी, कितें जाता आसतलें तुमच्या मनात? सर, आमकां कसलीच चिंता आसना. जेन्ना आमी वेळार एखाद्याक ऑक्सिजन टँकर दिता तेन्ना ताका परतून जीवन मेळटा आनी ही गजाल आमच्या खातीर भोवमानाची आसता. तुमी तुमच्यो भावना बेस बऱ्यो मांडटात. बरें, म्हाका सांगात, आयज जेन्ना ह्या महामारीच्या काळांत लोक तुमच्या कामाक जें म्हत्व दिवपाक लागल्यात, जें पयलीं सहसा जायनाशिल्लें पूण आतां समजून येवपाक लागलां, तेन्ना तांच्या आनी तुमच्या प्रमाण ह्या कामा कडेन पळोवपाची नदर बदल्ल्या व्हय? हय सर, पयलीं येरादारींत आमी हांगा थंय अडकून उरताले, पूण आयच्या तारखेक पळोवशात जाल्यार प्रशासनान आमकां भोव मोलाची मजत केल्या. खंय आमी वचूं आमकां त्या जाग्यार बेगीन पावपाची उत्सुकताय आसता आनी ही उत्सुकताय लेगीत आसता की आमी कितले बेगीन पावतले आनी कितल्या लोकांची जीण आमी वाटायतले. आमकां खावपाक मेळूं वा ना मेळूं, कसलीय आडमेळ येवं, पूण जेन्ना आमी टँकर घेवन पावले की आमकां पळोवन हॉस्पिटलांतले लोक व्हीचो इशारो करतात, जांचे घरचे लोक हॉस्पिटलांत एडमीट आसतात ते लेगीत. बरें, विक्ट्रीचो व्ही करून दाखयतात? हय सर, व्ही दाखयतात, आंगठो दाखयतात. आमकां खूब बरें दिसता की आमी जिणेंत येवन खरेंच कितें तरी बरें काम केलें म्हण आनी अशी सेवा करपाची संद मेळ्ळी म्हण. सगळी निर्शेवणी नाच जाता आसतली, न्हय? हय सर, हय सर. तुमी घरा वता तेन्ना भुरग्यांक हें सगळें सांगता व्हय? ना सर, आमी तर हांगा आयनॉक्स एअर प्रॉडक्ट कंपनींत ड्रायव्हर म्हूण काम करतात. 8 ते 9 म्हयन्या उपरांतूच घरा वता. केन्नाय फोनाचेर भुरग्यां कडेन उलोवप जाता? हय सर, परत परत आमी उलयतात. तुमी अशा वेळार स्वताक सांबाळपाक जाय अशें तांकां दिसता आसतलें, न्हय? सर, ती म्हणटात की तूं काम कर पूण सादूरकायेन कर आनी आमी सगळे हांगा सादूरकायेन काम करतात सर. आमचो प्लांट मानगांव हांगा आसा. आयनॉक्स आमकां खूब मजत करता सर. चलात तर, दिनेशजी, म्हाका तुमचे कडेन उलोवन बरें दिसलें. तुमच्यो गजाली आयकल्या उपरांत देशवासियांक कळटलें की कोण कोण आनी कशा तरेन ह्या काळांत, कोरोना काळांत काम करतात ते. तुमी 9 म्हयने तुमच्या भुरग्यांक मेळनात, कुटुंबाक मेळनात, कित्याक तर लोकांची जीण वाटावपाक जाय म्हण. जेन्ना हें सगळें देश आयकतलो तेन्ना देशाक गर्व जातलो की हें झूज आमी जिखतलेच, कित्याक तर दिनेश उपाध्याय सारखे लाखांनी लोक आसात जे ह्या वावरांत जीव सोडून काम करतात. हय सर, आमी सगळे जाण मेळून एक ना एक दीस कोरोनाक हारयतलेच. बरें तर दिनेशजी, तुमची ही भावना देशाची तांक आसा. देव बरें करूं दिनेशजी आनी तुमच्या भुरग्यांक म्हजे आशिर्वाद दियात. बरें सर, नमस्कार. खूब खूब देव बरें करूं. वांगड्यानो, जशें दिनेशजी सांगताले तशेंच जेन्ना टँकर ड्रायव्हर ऑक्सिजन घेवन हॉस्पिटलांत पावतात तेन्ना देवाचो दूत आयिल्ल्यावरी जाता. आमी समजूंक शकतात की हें काम कितल्या जापसालदारकेचें आसता आनी हातूंत कितलो दबाव आसता. वांगड्यानो, आव्हानाच्या ह्या खिणाक ऑक्सिजनाची पुरवण सोपी करपा हेतान भारतीय रेल्वे मुखार सरली. ऑक्सिजन एक्सप्रेस ऑक्सिजन रेल्वेन रस्त्यावेल्यान धांवपी ऑक्सिजन टँकरा परस चड वेगान आनी चड प्रमाणांत ऑक्सिजन देशांतल्या कोनशा कोनशांत पावयले. आमच्या आवय भयणांक आयकून हें खरेंच खूब बरें दिसतलें की ऑक्सिजन एक्सप्रेस पुरायपणान बायलोच चलयताल्यो. देशांतल्या दर एका बायलेक ह्या गजालीचो गर्वच आसतलो. हांवें ऑक्सिजन एक्सप्रेस चलोवपी लोको पायलट शिरीषा गजनी हांकां मन की बात कार्यावळींत आमंत्रीत केलां. शिरीषाजी, नमस्ते. नमस्ते सर, कशे आसात तुमी? हांव बेस बरो आसा शिरीषाजी. हांवें आयकलां की तुमी रेल्वे पायलट म्हूण काम करतात आनी म्हाका हें लेगीत सांगलां की बायलांचो एक पंगडच ऑक्सिजन एक्सप्रेस चलयता म्हण. शिरीषाजी, तुमी खरेंच खूबच बरें काम करतात. कोरोना काळांत बायलांनी मुखार येवन देशाची तांक वाडयल्या. तुमी लेगीत बायल तांकीचें एक बेस बरें उदाहरण आसात.
पूण देश आनी हांव जाणून घेवपाक सोदतात की तुमकां हें काम करपाक खंयच्यान प्रेरणा मेळटा. सर, म्हज्या आवय बापाय कडच्यान प्रेरणा म्हाका मेळटा. म्हाजो बापूय सरकारी कर्मचारी. म्हाका 2 व्हडल्यो भयणी आसात. आमी 3 जाणां चलयोच, पूण म्हजो बापूय म्हाका काम करपाक प्रेरीत करता. म्हजी व्हडली भयण बँकेत काम करता आनी हांव रेल्वेत. म्हाजे पालक म्हाका हें काम करपाक प्रेरीत करतात. बरें शिरीषाजी, हेर दिसांनी तुमी रेल्वे खातीर वावुरतात. ट्रेन तुमी सामान्यपणान चलयतातूच, पूण जेन्ना एके वटेन ऑक्सिजनची इतली मागणी आनी जेन्ना तुमी ऑक्सिजन घेवन वतात तेन्ना हें काम बरेंच जापसालदारकेचें, थोडी चड जापसालदारकी आसा अशें तुमकां दिसना? हेर म्हाल व्हरप एक वेगळी गजाल, पूण ऑक्सिजन व्हांवोवन व्हरप खुपूच नाजूक काम न्हय? तुमचो अणभव कितें? हें काम करतना म्हाका खूपच आनंद जाता. ऑक्सिजन पावपाच्या वेळार ताची सुरक्षितता खूपच म्हत्वाची. भारतीय रेल्वे लेगीत खूपच मजत करता, तेंको दिता. ऑक्सिजन पावपा खातीर म्हाका ग्रीन पाथ दिला. ही रेल्वे गाडी 1.5 वरात 125 किलोमीटर धांवली. रेल्वेन इतली जापसालदारकी घेतली. मागीर हांवें थोडी तरी घेवपाक जाय न्ही सर? वा शिरीषजी, हांव तुमकां परबीं भेटयतां आनी तुमच्या आवय बापायक नमस्कार करतां, जाणी तुमकां प्रेरणा दिली आनी बळगें दिलें. तुमच्या भयणीक लेगीत म्हजो नमस्कार, जाणी ह्या काळांत लेगीत देशाची सेवा करपाचें धैर्य दाखयलें. शिरीषाजी, तुमकां देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं सर. तुमचे आशिर्वाद म्हजेर आसूं दी. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर असोच आसूं दी. आवय बापायचेर लेगीत देवाचो आशिर्वाद आसूं दी. धन्यवाद सर. वांगड्यानो, आमी आतांच शिरीषाजी हांचें उलोवप आयकलें. तांचे अणभव आमकां प्रेरणा दितात आनी भावूक लेगीत करतात. खरें म्हळ्यार ही लढाय इतली व्हडली आसा की रेल्वे प्रमाणूच आमचो देश जल थल नभ ह्या तिनूय वटेन काम करता. एके वटेन रिते टँकर वायूदलाची विमानां ऑक्सिजन कारखान्या मेरेन पावयतात, जाल्यार दुसरे वटेन नवे ऑक्सिजन कारखाने तयार करपाचें काम सुरू आसा. त्याच वेळार विदेशांतल्यान ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स आनी क्रायोजेनिक टँकर्स देशांत हाडपाचो वावर सुरू आसा. हाचे खातीर नौदळ, वायूदळ, सेना आनी DRDO सारखी संस्था लेगीत नेटान वावुरता. कितलेशेच विज्ञानीक उद्देगांतले तज्ञ आनी तंत्रज्ञ झुजा पांवड्यार दीस रात काम करतात. हांकां जाणून घेवपाची इत्सा देशवासियांच्या मनांत आसा. म्हणूनच आमचे वायूदळाचे ग्रूप कॅप्टन पटनायक आमच्या वांगडा आसात. पटनायकजी, जय हिंद. सर, जय हिंद. सर, हांव ग्रूप कॅप्टन AK पटनायक, वायूदळाच्या हिंडन वायू तळावेल्यान उलयतां. पटनायकजी, कोरोनाच्या ह्या झुजाच्या वेळार तुमी एक व्हड जापसालदारकी सांबाळटात. संवसारभरांतल्यान टँकर हाडून तुमी देशांत पावयतात. म्हाका जाणून घेवपाचें आसा की एक सैनीक ह्या नात्यान एक वेगळें काम करतना आनी जीव वाटावपाच्या ह्या कामाचो अणभव कसो आसा. ह्या संकटाच्या काळांत आमी देशवासियांची मजत करतात हें आमच्या खातीर सौभाग्याचें काम आसा सर. आनी जें मिशन आमकां दिलां तें आमी बेस बरें पुराय करतात. आमकां मेळिल्लें प्रशिक्षण आनी आदार सेवा आमकां पुराय मजत करता आनी ह्या कामाचें आमकां एक वेगळें समाधान मेळटा. म्हणूनच आमी हें अभियान सेगीतपणान करपाक शकतात. कॅप्टन, तुमी जे ह्या दिसांनी यत्न केल्यात ते खूब उण्या वेळांत करचे पडल्यात. तुमचे अणभव आमच्या मेरेन पावयात. सर, फाटल्या 1 म्हयन्या सावन आमी ऑक्सिजन टँकर आनी लिक्वीड ऑक्सिजन कंटेनर देशांत आनी परदेशांतल्यान उखलतात. लागीं 1600 सोर्टीस परस चड आनी 3000 वरां परस चड वेळार वायूदळाच्या विमानांनी उड्डाण केलां. आतां मेरेन 160 आंतरराष्ट्रीय अभियानां आमी केल्यांत, जाका लागून दर एका जाग्यावेल्यान ऑक्सिजन टँकर पावोवपा खातीर 2 ते 3 दीस लागताले, थंय आमी आतां 2 ते 3 वरांत आमी एका जाग्यावेल्यान दुसऱ्या जाग्याचेर ऑक्सिजन पावोवपाक शकतात. आंतरराष्ट्रीय अभियाना खाला 24 वरां सेगीत वावर करून वायूदळान चडांत चड टँकर पावतले आनी देशाक मजत जातली हाची खबरदारी घेतली. कॅप्टन, तुमकां ह्या वावरा खातीर आंतरराष्ट्रीय थराचेर खंय खंय वचचें पडलें? सर, आमी सुचोवणी मेळ्ळ्या उपरांत जाता तितले बेगीनूच वायूदळाची IL-76, C-17, C-130 विमानां घेवन सिंगापूर, दुबय, बेल्जियम, जर्मनी आनी UK सारख्या देशांत ह्या अभियाना खातीर वचून आयले
आमच्या प्रशिक्षणाक लागून आमी ही अभियानां वेळात पुराय करपाक शकले सर. पळयात, हे खेपे देश अभिमान भोगता की जमीन, उदक, मळब आमचे जवान ह्या कोरोना आडची लढाय लढटात. आनी कॅप्टन, तुमी लेगीत व्हड जापसालकी पुराय केल्या ते खातीर हांव तुमकां खूब खूब परबी दितां. सर, थँक्यू सो मच. सर, आमी आमचे सगळे पुराय यत्न करून वावुरतात आनी म्हजी चली लेगीत म्हजे वांगडा वावुरता सर. अदिती. अरे वाह. नमस्ते मोदीजी. नमस्ते बेटी, नमस्ते. अदिती, तुमची पिराय कितली? म्हजी पिराय 12 वर्सां आसा आनी हांव इयत्ता 8वेंत शिकता. तर बाबा भायर वतात, युनिफॉर्मांत आसतात. हय, तांचे खातीर म्हाका खूब प्राऊड दिसता, खूब अभिमान दिसता की ते इतके महत्वपूर्ण काम करता. जे सगळे कोरोना पिडेस्त आसात तांची इतली चड मजत करतात आनी इतल्या सगळ्या देशांतल्यान ऑक्सिजन टँकर्स घेवन येतात, कंटेनर्स घेवन येतात. पूण चली तर बाबा खूब मिस करता आसतली न्हय? हय, हांव तांकां खूब मिस करतां. ते सद्याक घरा कडेन चड रावपाक शकनात कारण तांकां इतल्या सगळ्या इंटरनॅशनल फ्लायट्स खातीर वचचें आसता आनी कंटेनर्स तशेंच टँकर्स तांच्या प्रोडक्शन प्लांट्स मेरेन पावयतात, जे वरवीं जे कोरोना पिडेस्त आसात तांकां टायमली ऑक्सिजन मेळची आनी तांचो जीव वाटावचो. तर बेटा, हे जे ऑक्सिजनाच्या कारणाक लागून लोकांचो जीव वाटावपाचें काम आतां घराघरांनी लोकांक कळ्ळां आसतलें. हय. जेन्ना तुजे फ्रेंड सर्कल, तुजे इश्ट, स्टुडंट्स हांकां कळटा आसतलें की तुजे बाबा ऑक्सिजनच्या सेवेंत आसात तेन्ना तुजे कडेन लेगीत ते व्हड आदरान पळयता आसतले न्हय? हय, म्हजे सगळे फ्रेंड्स लेगीत म्हणटात की तुजे बाबा इतके इम्पॉर्टंट काम करतात आनी तुका लेगीत खूब प्राऊड दिसता आसतलें आनी तेन्ना म्हाका खूब अभिमान दिसता. आनी म्हजी जी सगळी फॅमिली आसा म्हणजे नाना नानी, दादा, सगळे लोक म्हज्या बाबा खातीर प्राऊड आसात. म्हजी आई आनी ते लोक लेगीत डॉक्टर्स आसात. ते लोक लेगीत दीस रात काम करत आसात आनी पुराय आर्म्ड फोर्सीस, म्हज्या बाबाचे सगळे स्क्वॉड्रनचे अंकल्स आनी सगळ्यो ज्यो फोर्सीस आसात, पुराय सेना खूब काम करता आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा की सगळ्यांच्या यत्ना वरवीं आमी कोरोना आडची लढाय निश्चित जिखतले. आमचे कडेन म्हणटात की जेन्ना चली उलयता तेन्ना तिच्या उतरांचेर सरस्वती विराजमान आसता आनी जेन्ना अदिती म्हणटा की आमी निश्चित जिखतले तर एके तरेन ही ईश्वराची उतरां जातात. बरें तर अदिती, सध्या ऑनलायन अभ्यास करता आसतले न्हय? हय, सद्याक आमचे सगळे ऑनलायन क्लासीस चालू आसात आनी सद्या आमी घरा कडेन लेगीत सगळे फूल प्रिकॉशन्स घेतात आनी खंय भायर वचचें पडलें जाल्यार डबल मास्क घालून आनी सगळे पुराय प्रिकॉशन्स आनी पर्सनल हायजीन मेंटेन करून करतात. सगळ्या गजालीक पाळो दितात. बरें तर बेटा, तुज्यो हॉबीज कितें आसात? कितें आवडटा? म्हज्यो हॉबीज आसात की हांव स्विमींग आनी बास्केटबॉल करतां. मात आतां सध्या ते लेगीत मातशें बंद जालां आनी ह्या लॉकडावन आनी कोरोना व्हायरसच्या काळांत हांवें बेकिंग आनी कुकिंगची म्हाका खूब आवड आसा आनी हांव आतां सगळें बेकिंग आनी कुकिंग करून जेन्ना बाबा इतलें काम करून येतात तर हांव तांच्या खातीर कुकीज आनी केक तयार करतां. वाह वाह वाह. बरें तर बेटा, खूब दिसां उपरांत तुका बाबा वांगडा खीण घालोवपाची संद मेळ्ळ्या. खूब बरें दिसलें. आनी कॅप्टन, तुमकां लेगीत हांव परबी दितां. मात जेन्ना हांव कॅप्टन हांकां परबी दितां म्हळ्यार फकत तुमकांच न्हय, सगळे आमचे फोर्सीस, उदक, जमीन, मळब जे तरेन वावुरतात, हांव सगळ्यांक सॅल्यूट करतां. धन्यवाद भावा. इश्टानो, आमच्या ह्या जवानांनी, ह्या वॉरियर्सनी जें काम केलां ते खातीर देश तांकां सॅल्यूट करता. हेच तरेन लाखांनी लोक दीस रात वावुरतात. जें काम ते करतात तें तांच्या रुटीन कामाचो वांटो न्हय. अशे तरेचें अरिश्ट तर संवसाराचेर 100 वर्सां उपरांत आयलां. एका शेकड्या उपरांत इतलें व्हड संकट. हे खातीर अशे तरेच्या कामाचो कोणाच कडेन कसलोच अणभव नाशिल्लो. हाचे फाटल्यान देशसेवेची भावना आसा आनी एक संकल्प शक्त आसा. हाचे वरवीं देशान तें काम केलां जें हाचे आदीं केन्नाच जावंक ना. तुमी अदमास लावंक शकतात.
सामान्य दिसांनी आमचे कडेन दिसाक 900 मेट्रीक टन लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजनचें प्रोडक्शन जातालें. आतां ते 10 पटी परस चड वाडून लागीं 9,500 मेट्रीक टन उत्पादन जाता. ह्या ऑक्सिजनाक आमचे वॉरियर्स देशाच्या पयसुल्ल्या कोनशांनी पावयतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ऑक्सिजन पावोवपा खातीर देशांत इतले यत्न जाले, इतले लोक वावुरले. एक नागरीक म्हण हें सगळें कार्य उर्बा दिता. एक टीम जावन दरेकल्यान आपलें कर्तव्य पुराय केलां. म्हाका बेंगलुरू सावन उर्मिलाजी हांणी सांगलां की तांचे घरकार लॅब टेक्निशियन आसात आनी अशेंय सांगलें की कशे तरेन इतक्या आव्हानांच्या मजगतीं ते सेगीत टेस्टिंगचें काम करतात. इश्टानो, कोरोनाच्या सुरवेक देशांत फकत एकूच टेस्टिंग लॅब आशिल्ली. मात आयज 2,500 परस चड लॅब्स काम करतात. सुरवेक फकत कांय शेंकडे टेस्ट दिसाक जावंक पावताल्यो. आतां 20 लाख परस चड टेस्ट एका दिसाक जावपाक लागल्यात. आतां मेरेन देशांत 33 करोड परस चड सॅम्पलची तपासणी जाल्या. हें इतलें व्हड काम ह्या इश्टांक लागूनच शक्य जालां. कितलेशेच फ्रंटलायन वर्कर्स सॅम्पल कलेक्शनच्या कामांत वावुरतात. संक्रमीत दुयेंतींच्या मजगतीं वचप, तांचें सॅम्पल घेवप हें कितलें सेवेचें काम. आपल्या बचावा खातीर ह्या इश्टांक इतल्या गरमीत लेगीत सेगीत PPE किट घालून रावचें पडटा. ताचे उपरांत हें सॅम्पल लॅबांत पावता. ते खातीर जेन्ना हांव तुमच्यो सगळ्यांच्यो सुचोवण्यो आनी प्रस्न वाचतालो तेन्ना हांवें थारायलें की आमच्या ह्या इश्टांची लेगीत चर्चा जावपाक जाय. हांच्या अणभवांतल्यान आमकां लेगीत खूब कितें शिकपाक मेळटलें. तर चलात दिल्लींत एक लॅब टेक्निशियन म्हूण काम करपी आमचे इश्ट प्रकाश कांडपालजी हांचे कडेन उलोवयात. प्रकाशजी, नमस्कार. नमस्कार आदरणीय प्रधानमंत्रीजी. प्रकाशजी, सगळ्यांत आदीं तर तुमी मन की बातच्या आमच्या सगळ्या आयकुप्यांक तुमचे विशीं सांगात. तुमी केन्ना सावन हें काम करतात आनी कोरोनाच्या काळांत तुमचो अणभव कितें आशिल्लो? कारण देशांतल्या लोकांक अशे तरेन टीव्हीचेर दिसनात आनी खबरापत्रांनी लेगीत ना. तरी लेगीत एक ऋषी भशेन लॅबांत रावन काम करत आसात. तर म्हाका दिसता की तुमी सांगलें जाल्यार देशवासियांक लेगीत म्हायती मेळटली की देशांत कशे तरेन काम चल्लां. हांव दिल्ली सरकारच्या स्वायत्त संस्था इन्स्टिट्यूट ऑफ लिव्हर अँड बिलियरी सायन्सीस नांवच्या हॉस्पिटलांत फाटल्या 10 वर्सां सावन लॅब टेक्निशियन म्हूण काम करतां. म्हाका भलायकी मळाचो 22 वर्सांचो अणभव आसा. ILBSच्या आदीं हांवें दिल्लीच्या अपोलो हॉस्पिटल, राजीव गांधी कॅन्सर हॉस्पिटल, रोटरी ब्लड बँक ह्या सारक्या नामनेच्या संस्थांत काम केलां. सर, ह्या सगळ्या सुवातांनी हांवें रक्तकोश विभागांत म्हजी सेवा दिली. मात फाटल्या वर्सा 1 एप्रील 2020 सावन हांव ILBSच्या व्हायरोलॉजी डिपार्टमेंट खाला आशिल्ल्या कोविड टेस्टिंग लॅबांत काम करतां. निश्चितपणान कोविड महामारीच्या काळांत भलायकी आनी भलायकी संबंदीत सगळ्याच साधन संसाधनांचेर हिसपाभायर दबाव पडलो. पूण हांव ह्या संघर्शाच्या काळांत म्हज्या व्यक्तिगत पावंड्यार अशी एक संद मानतां जेन्ना राष्ट्र, मानवता, समाज आमचे कडल्यान अदीक जापसालदारकी, सहयोग, आमचें अदीक सामर्थ्य आनी आमच्या अदीक क्षमतेच्या प्रदर्शनाची अपेक्षा करता आनी आशा दवरता. आनी सर, जेन्ना आमी देशाच्या, मानवतेच्या, समाजाच्या अपेक्षा आनी आशांच्या अनुरूप आमच्या पावंड्यार जे एका थेंब्या इतले आसा, आमी ताचेर काम करतात, पुराय करतात, तेन्ना एका अभिमानाची अनुभूती जाता. केन्ना केन्ना जेन्ना आमचे घरचे लेगीत आशंकीत जातात वा तांकां इल्लोसो भंय दिसपाक लागता, तेन्ना अशा वेळार तांकां याद करून दितां की आमच्या देशाचे जवान जे सदांच कुटुंबा सावन पयस शिमेर प्रतिकूल आनी असामान्य परिस्थितींत देशाचें संरक्षण करतात, तांच्या तुळेन तर आमचो धोको खूब उणो आसा, खूबच उणो आसा. तेन्ना ते लेगीत ही गजाल समजून घेतात आनी म्हजे वांगडा एक तरेन ते लेगीत सहयोग करतात आनी ते लेगीत ह्या संकश्टांत समान पद्दतीन जें कितें सहकार्य शक्य आसा तातूंत आपलो वांटो उखलतात. प्रकाशजी, एके वटेन सरकार सगळ्यांक सांगता की पयस रावात, अंतर राखात, कोरोनाच्या काळांत एकमेकां सावन पयस रावात. मात तुमकां तर मुखावेल्यान जावन कोरोना जिवाणूंच्या मजगतीं रावचें पडटा, मुखावेल्यान वचचें पडटा.
तर मुळातूच ही आपल्या जिवाक संकश्टांत उडोवपी गजाल जाता देखून कुटुंबाक हुस्को जावप स्वाभाविक आसा. मात तरी लेगीत हें लॅब टॅक्निशियनचें काम सामान्य परिस्थितींत एके वटेन आनी अशा पॅन्डेमीक स्थितींत दुसरे वटेन आसा आनी तेंच तुमी करतात, तर कामाची वरां लेगीत खूब वाडल्या आसतलीं न्ही. रातीच्यो राती लॅबांत काडच्यो पडटा आसतल्यो, कारण इतल्या करोडांनी लोकांचें टेस्टिंग चल्लां तर ताण लेगीत वाडला आसतलो. मात स्वताच्या सुरक्षे खातीर लेगीत सादूरकाय दवरतात काय ना? निश्चित दवरतात सर. आमच्या ILBSची जी लॅब आसा ती WHO कडल्यान मान्यता प्राप्त आसा. देखून जे सगळे प्रोटोकॉल आसात ते इंटरनॅशनल स्टँडर्ड्स प्रमाण आसात. आमी 3 पावंड्यांची जो आमचो पोशाख आसा तातूंतल्यान आमी वता लॅबांत आनी तातूंतूच आमी काम करतात आनी ताच्या पुराय डिस्कार्डिंगचो, लेबलिंगचो आनी तांच्या टेस्टिंगचो एक पुराय प्रोटोकॉल आसा. तर त्या प्रोटोकॉल खाला काम करतात. तर सर, ही सगळी ईश्वराची कृपा आसा की म्हजो परिवार आनी म्हजे लागींचे चडशे जण आतां मेरेन ह्या संक्रमणा सावन वाटावल्यात. तर एक गजाल आसा की जर तुमी सादूरकाय घेतली आनी संयम दवरलो तर तुमी उणे अदीक सुरक्षीत रावंक शकतात. प्रकाशजी, तुमच्या सारखे हजारांनी लोक फाटल्या एका वर्सा सावन लॅबांत बसून आसात आनी इतली मेहनत करत आसात. इतक्या लोकांक वाटावपाचें काम करतात, जे देशाक आयज जाणा जाता. मात प्रकाशजी, हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मळावेल्या सगळ्या इश्टांक मना काळजा सावन धन्यवाद करतां. देशवासियांच्या वतीन परबी भेटयतां आनी तुमी निरोगी रावात. तुमचो परिवार निरोगी उरचो. म्हजे कडल्यान खूब खूब परबी. धन्यवाद प्रधानमंत्रीजी. हांव तुमचो खूब खूब आभारी आसा की तुमी म्हाका ही संद दिली. धन्यवाद भावा. इश्टांनो, एके तरेन हांवें उलोवणें तर प्रकाश भाईजी हांचे कडेन केलें, मात तांच्या उलोवण्या वरवीं हजारांनी लॅब टॅक्निशियन्सच्या सेवेचो परमळ आमच्या मेरेन पावता. ह्या गजालींनी हजारांनी लाखांनी लोकांचो सेवाभाव तर दिसताच, आमकां सगळ्यांक आमच्या जापसालदारकेचो बोध लेगीत जाता. ज्या मेहनत आनी तळमळीन भाई प्रकाशजी सारखे आमचे इश्ट काम करतात, त्याच निश्ठेन तांचो सहयोग कोरोनाक हारोवपाक आमकां खूब मजत करतलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आतां आमी आमच्या कोरोना वॉरियर्सची चर्चा करताले. फाटल्या 1.5 वर्सांत आमी तांचें समर्पण आनी परिश्रम पळयल्यात. मात ह्या लढायेंत खूब व्हड भुमिका देशांतल्या कितल्याशाच मळावेल्या जायत्या वॉरियर्सची लेगीत आसा. तुमी विचार करात, आमच्या देशाचेर इतलें व्हड संकट आयलें हाचो परिणाम देशांतल्या दरेका मळाचेर जालो. शेती वेवस्थेन स्वताक ह्या हल्ल्या सावन मोठ्या प्रमाणांत सुरक्षीत दवरलां. फकत सुरक्षीत न्हय जाल्यार उदरगत लेगीत केल्या, मुखार लेगीत गेल्या. तुमकां खबर आसा की ह्या महामारींत आमच्या शेतकारांनी रेकॉर्ड उत्पादन केलां. शेतकारांनी रेकॉर्ड उत्पादन केलें तर ह्या खेपे देशान रेकॉर्ड शेतमाल खरेदी लेगीत केल्या. हे खेपे जायत्या सुवातांनी सांसवां खातीर शेतकारांक MSP परस लेगीत चड मोल मेळ्ळां. रेकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादनाच्या कारणाक लागून आमचो देश दरेका देशवासियाक आदार दिवपाक शकला. गरिबांच्या घरांतली चूल पेटली ना असो दीस केन्नाच येवचो न्हय, हे खातीर ह्या संकट काळांत 80 कोटी गरिबांक मोफत राशन दिलां. इश्टांनो, आयज आमच्या देशांतले शेतकार जायत्या वाठारांतल्या वेवस्थांचो बेस बरो लाव घेत आसात. जशें की अगरतलाच्या शेतकारांचे पळयात. हे शेतकार पणसांचें खूब बरें उत्पादन करतात. हाका देश विदेशांतल्यान मागणी येवंक शकता. हे खातीर हे खेपे अगरतलाच्या शेतकारांच्या पणसांक रेल्वे वरवीं गुवाहाटी मेरेन हाडलें. गुवाहाटी सावन आतां हे पणस लंडनाक धाडटात. अशेच तरेन तुमी बिहारच्या शाही लिचीचें लेगीत नांव आयकलां आसतलें. 2018त सरकारान शाही लिचीक GI टॅग लेगीत दिल्लो, कारण हाची वळख घटमूट जावची आनी शेतकारांक व्हड लाव जावचो. हे खेपे बिहारची ही शाही लिची लेगीत हवाई मार्गा वरवीं लंडनांत धाडटात. उदेंते सावन अस्तंती मेरेन, उत्तर सावन दक्षिण मेरेन आमचो देश अशाच विशेष स्वाद आनी उत्पादनांनी भरिल्लो आसा. दक्षिण भारतांत विजयनगरमच्या आंब्या विशीं तुमी आयकलांच आसतलें. आतां हे आंबे खावपाक कोणाक आवडचे ना? हे खातीर आतां किसान रेल शेकड्यांनी टन विजयनगरम आंबे दिल्लींत घेवन येता.
दिल्ली आणि उत्तर भारतांतल्या लोकांक विजयनगरम आंबे खावपाक मेळटले आणि विजयनगरमच्या शेतकारांची बेस बरी कमाई जातली. किसान रेल वरवीं आतां मेरेन लागीं 2 लाख टन उत्पादनाची येरादारी पुराय जाल्या. आतां शेतकार खूब उण्या मोलांत फळां, भाज्यो, धान्य देशाच्या हेर पयसुल्ल्या वाठारांनी पावोवपाक शकला. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज 30 मे दिसा आमी मन की बात करतात आनी योगायोगान सरकाराक 7 वर्सां पुराय जावपाचो हो दीस आसा. ह्या वर्सांनी देश सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास ह्या मंत्राचेर चलत आसा. देशाच्या सेवेंत दरेक खीण समर्पीत भावनेन आमी सगळ्यांनी काम केलां. म्हाका जायत्या इश्टांनी चीट बरयल्या आनी सांगलां की मन की बात वरवीं 7 वर्सांच्या तुमच्या आमच्या एकत्र वाटचाली विशीं लेगीत चर्चा करची. इश्टांनो, ह्या 7 वर्सांत जें कितें साध्य केलां तें देशान साध्य केलां, देशवासियांनी साध्य केलां. जायत्या राष्ट्रीय भोवमानाच्या खिणांचो ह्या वर्सांनी मेळून आमी अणभव घेतला. जेन्ना आमी हें पळयता की आतां भारत हेर देशांच्या विचार आनी तांच्या दबावा खाला ना, आपल्या संकल्पा वरवीं चलता, तेन्ना आमकां सगळ्यांक खोस जाता. जेन्ना आमी पळयतात की आतां भारत ताचे आड कारस्थान करप्यांक सणसणीत जाप दिता, तेन्ना आमचो आत्मविश्वास आनीक वाडटा. जेन्ना भारत राष्ट्रीय सुरक्षेच्या मुद्द्यांचेर तडजोड करिना, तेन्ना आमच्या सेनांची ताकद लेगीत वाडटा. तेन्ना आमकां दिसता की हय, आमी योग्य मार्गार आसात. इश्टांनो, म्हाका कितल्याशाच देशवासियांचे संदेश, तांच्यो चिटयो देशांतल्या कोनशांतल्यान मेळटात. जायते लोक देशाक परबीं दितात की 70 वर्सां उपरांत तांच्या गांवांत पयलेच खेपे वीज पावली. तांचे चले चलयो उजवाडांत पंख्या पोंदा बसून अभ्यास करतात. कितलेशेच लोक सांगतात की तांचो गांव आतां पक्क्या रस्त्या वरवीं शारा कडेन जोडला. म्हाका याद आसा, एका आदिवासी वाठारांतल्यान कांय इश्टांनी म्हाका संदेश धाडिल्लो की रस्तो तयार जाले उपरांत पयलेच खेपे तांकां अशें दिसलें की ते लेगीत हेर जगा कडेन जोडिल्ले आसात. अशेच तरेन खंय तरी कोण तरी बँक खातें उक्तें जाल्ले खातीर खोशी आसा, जाल्यार कोण तरी वेगवेगळ्या येवजण्यांच्या मजतीन जेन्ना नवो रोजगार सुरू करता, तेन्ना ताच्या खोशयेंत म्हाकाय आपोवणें दितात. प्रधानमंत्री आवास योजना खाला घर मेळ्ळे उपरांत घरप्रवेशाच्या आयोजनात कितलीशींच आपोवणीं म्हाका आमच्या देशवासियां कडल्यान सेगीत मेळत आसतात. ह्या 7 वर्सांत तुमच्या सगळ्यांच्या अशाच करोडांनी खोशयांनी हांव वांटेकार जालां. हालींच कांय दिसां आदीं म्हाका गांवांतल्या एका परिवारान जल जीवन मिशन खाला घरांत लायिल्ल्या उदकाच्या नळाचो एक फोटो धाडलो. तांणी त्या फोटोवाक कॅप्शन बरयल्लें, मेरे गांव की जीवनधारा. अशे कितलेशेच परिवार आसात. स्वातंत्र्या उपरांत 7 दशकांत आमच्या देशांतल्या फकत 3.5 कोटी ग्रामीण घरांनी उदकाची कनेक्शन आशिल्ली. मात फाटल्या 21 म्हयन्यांतूच 4.5 कोटी घरांक निवळ उदकाची कनेक्शन दिल्यांत. हातूंतले 15 म्हयने तर कोरोना काळचे आशिल्ले. अशेच तरेचो एक नवो विश्वास देशान आयुष्मान योजना वरवीं लेगीत आयला. जेन्ना कोणूय गरीब मोफत उपचारा वरवीं निरोगी जावन घरा वता, तेन्ना ताका दिसता की ताका नवी जीण मेळ्ळ्या. ताका विश्वास जाता की देश ताचे वांगडा आसा. अशा कितल्याशाच परिवारांचें आशिर्वचन, कोट्यांनी आवयांचो आशिर्वाद घेवन आमचो देश नेटान उदरगती वटेन मुखार सरता. इश्टांनो, ह्या 7 वर्सांत भारतान डिजिटल वेव्हार मळार संवसाराक नवी दिशा दाखोवपाचें काम केलां. आयज खंयच्याय सुवातेर ज्या सोंपेपणान तुमी डिजिटल पेमेंट करतात, तें कोरोनाच्या ह्या काळांत लेगीत खूब उपेगी सिद्ध जालां. आयज नितळसाणे विशीं देशवासियांची गंभीरता आनी सतर्कता वाडत आसा. आमी रेकॉर्ड सॅटेलायट लेगीत प्रक्षेपीत करतात आनी रेकॉर्ड रस्ते लेगीत बांदतात. ह्या 7 वर्सांतूच देशांतले जायते पोन्ने विवाद लेगीत पुराय शांती आनी सौहार्द वरवीं सुटावे केल्यात. उत्तर उदेंत सावन काश्मीर मेरेन शांती आनी उदरगतीचो एक नवो विश्वास निर्माण जाला. इश्टांनो, तुमी विचार केला, ही सगळीं कामां जी दशकां सावन जावंक पावलीं ना, ह्या 7 वर्सांत कशीं जालीं? हें सगळें शक्य जालें कारण ह्या 7 वर्सांत आमी सरकार आनी जनता परस चड एक देश ह्या रुपांत काम केलें, एक टीम ह्या रुपांत काम केलें, टीम इंडियाच्या रुपांत काम केलें.
दरेका नागरिकान देशाक मुखार व्हरपाक एक एक पावल मुखार मारपाचो यत्न केला. हय, जंय यश आसता थंय परीक्षा लेगीत आसता. ह्या 7 वर्सांत आमी एकठांय मेळून जायत्यो कठीण परीक्षा लेगीत दिल्यात आनी दर खेपे आमी सगळे घटमूट जावन भायर सरल्यात. कोरोना महामारीच्या रुपांत इतली व्हड परीक्षा तर सेगीत चालू आसा. हें तर अशें एक संकट आसा जाणें पुराय संवसाराक त्रास दिला. कितल्याशाच लोकांनी आपल्या लागींच्यांक वगडायलां. व्हड व्हड देश लेगीत ह्या नाशांतल्यान वाटावले ना. ह्या संवसारीक महामारीच्या मजगतीं भारत सेवा आनी सहयोगच्या संकल्पा वरवीं मुखार सरता. आमी पयल्या वेव्हांत लेगीत पुराय नेटान लढाय केल्ली. हे खेपे लेगीत व्हायरस आड चलपी लढायेंत भारत जैतवंत जातलो. 2 गज की दुरी, मास्क संबंधीचे नेम आसूं वा वॅक्सीन आमी ढिलाय दिवंक फावना. होच आमच्या जैताचो रस्तो आसा. फुडले खेपे जेन्ना आमी मन की बात वरवीं मेळटले तेन्ना देशवासियांच्या जायत्या आनी उर्बा दिवपी देखी विशीं उलयतले आनी नव्या विशयांचेर चर्चा करतले. तुमी तुमच्यो सुचोवण्यो म्हाका अशेच तरेन धाडीत रावात. तुमी सगळे निरोगी रावात. देशाक अशेच तरेन मुखार व्हरत रावात. खूब खूब धन्यवाद.